नमस्कार, हांव सचिन मयेकर। काल हांगा वाळशेन कोसावळा म्हणून आमी सांगलेले जो मायनिंग पीट आसा तो, आनी तेज्या पयलींच्यान आमी बोवाळ घालीत आसले अनसेफ आसा म्हणून। आनी तेज्या उपरांत जवळपास एक म्हयनोभर पयलीं हांवेन एक आरटीआय अंडर आरटीआय इन्फॉर्मेशन मागिल्ले आनी एक एप्लिकेशन केल्लेले मायन्स डिपार्टमेंटाक की हेजे इन्स्पेक्शन करचें म्हणून, पण हे इन्स्पेक्शन जालें ना। आणि त्याच्या पयलीं जेन्ना इन्फॉर्मेशन मागयले डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीजाचो बी जो सेफ्टी मेजर जे कितें केल्ले ते कांयच दिले ना इन्फॉर्मेशनान, म्हणजे हेंच्यांनी कांयच करूंक नासले। आनी काल कोसावळा म्हणून आवाज जेन्ना जालो तेन्ना आयज तेंच्यांनी खंय तरी 3:30 खंय इन्स्पेक्शन केलें आनी हे इन्स्पेक्शन कोणी आपयल्लें हे म्हाका दिसता आमदार फुडें सरलो आनी हे इन्स्पेक्शनाक हे केलें। आनी इन्स्पेक्शन करता आसतना म्हाका अशें दिसूंक ना की थंय मायनिंग कंपनीचो कोण हेजो मायन्स डिपार्टमेंटांतल्यान कोणूच असो रिप्रेझेंटेटीव तेंचो दिसूंक नासलो की जो कॅमेरा समोर उलोवपाक। आनी थंय खंय तरी मिडिया नासतना हें कशें जालें आनी मिडियाक जी बायट दिली ती आमदारान दिली। खंय तरी डेप्युटी कलेक्टर जो डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आहे ही जबाबदारी घेवंक जाय आसली आनी सेफ आहा काय ना ह्यो गजाली तेंच्या कडल्यान येवपाक जाय आसल्यो। म्हटल्यार हे खंय तरी फुडें रावन एकूच स्टेटमेंट आमकां दितले की अब्बास रिश्ते हे फेसबूक मिडिया वयल्यान की आमी ते पळयले की आमदार फुडें रावन सांगता हे सगळे सेफ आसा तेंच्यांनी सांगला म्हणून, खंय पण आमी हे खंय तेंच्या तोंडांतल्यान आयकूंक ना। हे रिपोर्ट करता म्हणटा पण 2022तल्यान आयज पर्यंत कसले रिपोर्ट आहा हेंचे कडेन कांयच करूंक नासले। आनी एकदां अशेंच लांबगान उदक सोडलें तेन्ना हेणी अशेंच केल्लेले आमदारान आपूण फुडें रावल्लो। आयज ह्या गजालीचेर पूर्णपणान अशें दिसून येता की आमदार मिडलमॅन जावन कोणाक डिफेंड करता, मायनिंग कंपनीक डिफेंड करता अशें आमकां दिसून येता। कारण जेन्ना ह्यो गजाली घडल्यो आनी डेप्युटी कलेक्टर येता तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी मिडियाक भितून एलाव करपाक जाय आसली, मिडिया भितून खंय तरी येवंक ना अशें दिसलें। जर कायद्या प्रमाणे मिडिया भितून वचपाक शकना जाल्यार डेप्युटी कलेक्टर हो जावं WRDचो कोण मनीस आसलो म्हणटा जो ते भितून गेले जाल्यार हे ऑफिशियल जर इन्स्पेक्शन आसलें जाल्यार मिडियाक खंय तरी भितून घेवपाक जाय आसली। कारण जेन्ना बॉर्डरीचेर सुद्दां कितें जाता तेन्ना आमी पळयता मिडिया थंय पावता, पण हांगासर कित्याक मिडियाक भितून घेवना, मिडियाक हेंच्यांनी स्टेटमेंट कित्याक दिवंक ना। जे इन्स्पेक्शन जाले त्या टायमार भितुरले जे कितें सिच्युएशन आसले त्यो व्हिडिओ मिडियान भायर काडपाक जाय आसल्यो, मिडियाक भितून एलाव करपाक जाय आसलें अशें म्हाका दिसता। आनी हे खंय तरी भितून काळो वेव्हार आनी हे कायद्याक काय बसना तशें चल्ला असो डावट येवपाक लागला। कारण हेजी क्लियर जी इमेज आहा ही लोकांक दिसूंक ना। आनी दुसरी गजाल मॉन्सून प्रिपेर्डनेस म्हणटा ते कांयच करूंक नासले अशें दिसून येता। आनी इतल्या लेट हे रावल्या जेन्ना इन्सिडंट घडल्या उपरांत जेन्ना स्टेटमेंट दिता तेन्ना आमदारान जर हे स्टेटमेंट जबाबदारीचे स्टेटमेंट दिला जाल्यार तेणी आपल्या उतराचेर यू टर्न मारचो न्हू आनी जे दिल्लेले उतार आसा ते तेणी पाळचे पडटले। आनी हेजी जबाबदारी जर तो घेता म्हणटा, आमदार जर बिचोलचा घेता म्हणटा जाल्यार तेणी रायटिंगान ऑफिशियली दिवचें की हेजी जबाबदारी आपूण घेता म्हणून। कारण हो इन्सिडंट सामको डेंजरस घडलेलो आसा, हो फुडें सगळ्या लोकांक खातीर सुद्दां डेंजर आसपाक शकता। आता तुम्ही पळया ते डंप जी आसा ती भायले सायडींतल्यान दवरल्या, हांगा सकयल्यान शेतां आसा ताका कांयच प्रोटेक्शन ना। आनी ही डंप थंयसर कित्याक लागून दवरल्या हो डावट आसा। डंप जी आसा ती ह्या लायनीक जेन्ना दवरल्या भायले सायडीक तेन्ना असो डावट येता की भितून कितें चलना ते हेज्या भायर चल्लेले आसा की खंय तरी कितें लिपोवपा खातीर ती डंपाची हायट वाडयल्ली आसा, ताका काय प्रोटेक्शन ना, पिशवी घालूंक ना, काय ना। आनी हे इन्स्पेक्शन जाला ते काळे इन्स्पेक्शन असो डावट येता। हे इन्स्पेक्शन क्लियर जावपाक जाय, आमचो आवाज उठतलो। हे जे इन्स्पेक्शन जाला ते क्लियर इन्स्पेक्शन जावंक जाय आनी सगळ्या मायनिंग भागान सारबांचे वयल्यान मुळगांव शिरगांव पर्यंत इन्स्पेक्शन सारकें जावचें आनी त्या जाग्या वयल्या लोकलांक एलाव करचे। आनी त्याच बरोबर मायन्स डिपार्टमेंटाचे जे ऑफिशियल्स आसा ते आसपाक जाय आनी रिस्पॉन्सिबल ऑथॉरिटीज आमी म्हणटा ते आसपाक जाय। आनी इन्स्पेक्शन जे करता तेजेर डावट येता, मायनिंगेचो इंजिनियर तांकां सांगता म्हणटा न्हू जेन्ना कॉलेप्स जाले ताका परमिसिबल लिमीट बीन आसा काय कितें, फेसी कोसावळ्यो म्हणटा जाल्यार हे खंय तरी बियॉन्ड टॉलरन्स आसा, हेका परमिसिबल लिमिटान आसचें ना। जर आमदारान हे जर सांगलेलें आहा ते तेणी टेक्निकल पॉयंट ऑफ व्यू पळोवन जावं टेक्निकली कितें आसा ते क्लॅरिफिकेशन मागचें आनी हे कायद्या भायर वचोन जे कितें जाल्लेलें आसा हे एक्सकेवेशन करतना बीन जाल्लेलें आसा तेजेर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी जे डिपार्टमेंट आनी जे ऑथॉरिटीज गव्हर्नमेंट आसो जावं मायनिंग कंपनीचे इंजिनियर जावं कोणूय आसो तेंचेर लिगल एक्शन ही जावपाक जाय
आम्ही फाटल्यान सरपाचे ना. आम्ही हे पाऊल जे फुडें मारला आम्ही 1-2 ते 3 दिसाचो टाइम दितले. हे सगळे सारखे जायना, लोकांक क्लॅरिटी मेळना जाल्यार फुडें कितें जातलें तेजे हांकां उत्तरां दिवची पडटली. देव बरें करूं.